ते ह्या आताचे सरपंच आणि ह्या भागातले पंच आणि मुखार सोडून परत हे रिझोल्युशन जे घेतिल्ले त्याच्यानी आनी एक रिझोल्युशन घेतलें आणि वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाक पावयला. त्यानंतर म्हजी प्रायोरिटी लेटर्स जे आशिल्लीं ती पयलीं गेल्लीं प्लस आतांय परत सगळी प्रायोरिटी लेटर बांदोडा पंचायत, मडकय पंचायत, पुणे पंचायत अशी करून कवळे पंचायतीची प्रायोरिटी लेटर घेतली आणि तातूंतल्यान कितलेशेच गोष्टी एक एक जायत गेल्यो, टप्प्याटप्प्यान जाल्यो. आज आमच्या तळ्याचे आतां ह्या नंतर आमी तळ्या वता. तळ्याची 2 कामां आसा ती हांव थंय तुमकां सांगता. आज म्हाका खूब आनंद जाता कारण आतांच सकाळीं आमी नागेशी अशेंच काम जे बांदोडे पंचायतीन जावपाक जाय आशिल्लें सादारण 32 लाखाचें त्याचें फावंडेशन स्टोन करून आमी हांगा आयले आनी हें कामूय तशेंच आसा कारण हांगा सगळी वाट बुडटा. हो नालो जो आसा 1.5 बाय 2 तो सगळो नालो सारको करपाची जबाबदारी वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाची आसा. तांणी हें काम बरे तरेन करचें अशें नमूद करता. आणि अशीच आनिकूय आमची कामां रिझोल्युशन घेतलेली आसा. पयलीं रिझोल्युशन घेतलां, आतांच्या पंचायतीन परत रिझोल्युशन घेतलां. ती कामां मुखार व्हरपाचो 2026-27 ह्या वर्सा कारण आतांच्या हातूंत सगळीं कामां आमचो जे फंड्स आसा ते मडकय मतदारसंघांत आतां हाजे फुडें उरले ते 2 म्हयन्यांत नवीं कामां जावची ना. नवीं जीं कामां जातलीं ती सगळीं आतां एप्रील 2026 नंतर म्हणजे 26-27 ह्या वर्साच्या एस्टिमेशना फुडलीं कामां वतलीं. कारण हांवें ऑलरेडी 100 कोटीची कामां क्रॉस जाली. म्हाजी एकाच इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटात 300 कोटीची जाली आणि आज हांगा जवळ जवळ वॉटर रिसोर्स आणि PWD मेळून 100 कोटी क्रॉस जाले. हांव जवळ जवळ 25 कोटी एक्स्ट्रा जाला आनी तेंय म्हाका खबर आसा. पूण त्या खातीरूच पंचायतीच्या सरपंचांनी पंचांनी लक्षांत दवरचें आतां जी रिझोल्युशन तुमी घेता ती सगळीं रिझोल्युशनां एप्रील 15 तारखे नंतर जेन्ना आमचें बजेट जातलें आनी आमचो गव्हर्नर ऑफ गोवा तें बजेटा इन एंड पास करतलो आनी त्या नंतर ही कामां आमची चाली लागतली आनी ताची सुरवात सादारण जून-जुलय पर्यंत चालू जातली. अंदूचें वर्स हें सार्वजनीक इलेक्शनाचें वर्स आसा. आमचें इलेक्शन जाले नंतर परत पंचायतीचें इलेक्शन आसतलें आनी त्या खातीर सगळ्यांनी जबाबदारीन काम करपाची आवश्यकता आसा. अडलेल्या हातभार लावपाची आवश्यकता आसा आनी तें काम करपा खातीर पंचायतीन सदांच फुडें सरचें. सरपंच ना उपसरपंच आनी हांगचे पंच आसा तांणी हेवे दावे कुशीन दवरून ही कामां मुखार व्हरपा खातीर प्रयत्न करचो जेणे करून ताचो फायदो आमच्या लोकांक जातलो आनी ताचो फायदो लोकांक जर जालो नक्कीच लोक आमचे बरोबर रावतले, तुमचे बरोबर रावतले. आज म्हाका मुद्दाम हांगा आपयलो त्या बद्दल तुमचे मनापासून अभिनंदन करता आनी अशेंच आमी कार्यरत रावया अशें नमूद करता. सर कितले मिटर हो एक्च्युली वयल्या रस्त्या वयल्यान सकयल व्हाळ पर्यंत. पूण आतां काही एक्स्ट्रा काम हांगा घेवचें पडटा आमकां. एक म्हणजे हो जो लेवल आसा हो लेवल खूब सकयल आसा. वयलो लेवल जो आसा तो लेवल आमकां पळोवन हो मेनटेन करचो पडटा. त्या खातीर ह्या एस्टिमेटान म्हाजे म्हायती प्रमाणे फेरफार जातलो आनी आतां हांव ताका ऑलरेडी इंस्ट्रक्शन दिलां. इम्पॉर्टंट ही वाट आनी वयलो नालो जो येता तो नालो आनी फुडलो अशी हें करून आमी तेचो हें करतले.